सुमनशी करेवोल मेलोलें मिसाईपुरी समरादीस जोस क्लेर डिसुजा कोटारबाट तिसरे वर्साचे मीस सुनवरादीस जो फेर्नांदीस सेगुनवाडो कुर्जुये पयले वर्साचे मीस मोगच्या बाबांबडीनो मायासो मोइनो खेरीत भाशेन सायबीन मायंक भेटयलो मोइनो एक कुटुंब कशी सांगाती एकठांय येवन सायबीन मायची भक्ती करुया आनी तिणें दिल्ल्या तेर्साच्या सोबीत आनी बोलादीक मागणे वरवीं संवसारान आनी दर एका कुटुंबान सुख शांती सवस्काय आनी बरी भलायकी मागुया। तेर्साचे मागणे अदीक अर्थबोरीतपणी करूंक गोंयच्या सेवाधर्मी केंद्रान तयार केल्ल्यो तेर्साच्यो मांडावळी तुमकां पाठोवन दिल्यात, तांचो बरो उपयोग करूंक आमचें तुमकां कालते मागणें। ह्या म्हयन्याचे तेरावेर पवित्र सभा फातिमा सायबिणीची परब मनयता। ह्या दिसा सुमार फातिमा सायबिणीच्या मानाक आमचो आर्चबिशप सायब एक खेरीत मागण्याचेरीत चलयतलो, सुरू जावन सांजेच्या 4:30 वाजता, जाचो लायव्ह टॅलिकास्ट CCR टीव्हीचेर जातलो आनी तातूंत वांटो घेवंक आमकां सोयेक मेळटलो। कोरोना व्हायरस पिडेक लागून आख्या मनशाकुळाचेर भिरांतीची, उस्क्याची आनी ओथीरपणाची परिस्थिती निर्माण जाल्या। असल्या वेळार आमच्या पाप सायबान आख्या मनशाकुळान मायाचे 14 ब्रेस्तार अ डे ऑफ प्रेयर फास्टिंग एन्ड वर्क्स ऑफ चॅरिटी असो पाळूंक आनी कोरोना व्हायरस पेस पिडेचेर जोयत करूंक देवाचो आदार मागून सारूंक उलो मारला। आख्या मनशाकुळा बरोबर एक फामील कशी ओदीस मागणें उपास आनी प्रितीमोगाच्यो कोरण्यो करून सारूंक आमी सगळीं वावरुया। कोरोना व्हायरस इमारेकार पेस पिडेचेर संवसारांची सगळीं राष्ट्रां एकवटान झुजतात, तांच्या प्रयत्नांक फळ मेळूंक आनी पिडेक बेगीनूच गुणाधीक वासीन फावो जावंक ह्या दिसांनी पवार्थान मागुया। ह्या लॉकडावन काळान आमी करीत आयल्या तशें ह्या दिसांनी इगोर्जेन जातली मिसां पोर जेविणे मास विथावट द कॉंग्रिगेशन आमी समरंभतल्या आनी फिर्गोसकारांनी दिल्ल्या इतिहासां पासत ती भेटयतल्या। तुमकां सगळ्यांक बरे भलायकेचो आयतार आमी आवंडेतां।